काल तुमच्यानी एक हेजेर प्लॅटफॉर्मार एक तुमच्यानी थ्रेट हो जर्नलिस्टाक दिलो कितें एक्झॅक्टली कितें जालें? सगळ्यांना नमस्कार. थ्रेट म्हणून थ्रेट असो न्हू तो सांगपाक लागीं आसा. आमी आतां सावड्ड्या जी कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा पळय थंय जो प्रोग्राम आसलो पळय आमगेलो शिवमहोत्सव. सो आमी तो प्रोग्राम करपाक केल्ले. शिवमहोत्सव जावपाक कारण म्हणल्यार कितें आमचो जो देवूळ आहा पळय म्हादेवाचें तें इन्सिडेंट भरपूर वर्सां पयलींचें. म्हणटकीर कितें आमी सावड्ड्या कॉन्स्टिट्युएन्सी कांयच जायना कित्याक ती सारकीच हें उरलेली आहा. इवन ट्युरिस्ट आहा पळय ऑल गोवा भोंवता पळय पूण आमचें तें सावड्ड्या येयत ना. सो कितें आमदाराचें कितें आसलें जाणा की बाबा जे हे आहा शिवमहोत्सवा अंडर प्रोग्राम करून लोकांक आपोवपाचें आनी आमगे ट्युरिजम जनरेट करपाक म्हणजे तितूंतल्यान हो भाग म्हणून हो प्रोग्राम करपाक तेणी आपयल्लो आसलो. आनी दुसरें कितें आहा आमचे जे पळय हे लोक आसा पळय तो आतां प्रोग्राम जो स्पेशली आमी हेजो सांगला असलो अभंग रिपोस्ट. हो अभंग रिपोस्ट जो पोस्ट हे आसा पळय प्रोग्राम आसा हो ऑल गोवा दाखयलो आहा पळय तुमी जाणा आसतले. पूण कितें जालां सावड्ड्या कॉन्स्टिट्युएन्सी हो मागासलेलो थंय लोक जे रावता पळय हे स्पेशली शेड्यूल ट्रायब्स शेड्यूल कास्ट आहा शेड्यूल ट्रायब. हांव स्वता एसटीचो एसटी केतूचो म्हणटकीर हे लोकांक अशें दिसलें की आमदाराक कितें दिसलें हेंकां फ्री ऑफ कॉस्ट हो जो हें दाखोवचो म्हणून अभंग रिपोस्ट. म्हणजे कितें तितूंतल्यान कितें जालें असो एक स्टेटमेंट काडलें एकट्या एक रिपोर्टरान की बाबा हो कित्याक दाखयता तुमी पयशांचें हें करता. म्हणटकीर ते कितें जालें आमचें आतां हांव BJP एसटी मोर्चा गोंयचो अध्यक्ष आसा. सो लोकांचे बद्दल लोकांक एक हें जालें की बाबा हें इतलो बरो सावड्ड्या जो प्रोग्राम जाता तेका कित्याक ऑब्जेक्ट हाडटा. म्हणटकीर लोकां भितर एक फिलिंग्स जाल्लें. सो हांवें फक्त तेका सांगलें की बाबा की आमी जेन्ना इतलें बरें हें करता पळय आमच्या धर्मा खातीर जो स्पेशली पळय आतां अभंग रिपोस्ट म्हणटा कसलो फक्त देवाची हे आमी जेन्ना धर्माचे बरें एक जर समज करता आमच्या देवळा खातीर आमी पब्लिसिटी करूंक सोदता. देवूळ जे आमचे आहा पळय एन्सियंट ते आमी म्हणटा कसलें आमगेलें पांडवां घालीन म्हणटा प्राचीन तेका जर आमी खंय पब्लिसिटी दिवंक सोदता जाल्यार तुमकां कितें प्रॉब्लेम आहा. सो तुमी अशें करून आमकां आमच्या सावड्ड्या कॉन्स्टिट्युएन्सीची वक्रदृश्टी दवरची तूं आनी आमकां खंय पूण आमकां खंय फाटीं सरचें तूं अशें इतलें ताका एक सांगलें. हितूंतल्यान कितें आहा की बाकीच्या आमी ऑल गोवा कोणा आमी जे कोण आहा पत्रकार आसा तांकां खंय दुखोवपाचें आनी कितें असलें कांय इंटेन्शन नासलें. आमी कंडेम करता तुमी कितें अपॉलॉजी मागतले आतां कितें करतले तुमी फुडें फुडें तुमी कितें करतले कित्याक आतां गुच्चान सुद्दां हें केलां की तुमी अपॉलॉजी मागची म्हणून. हय पळय म्हाका पळय कितें हांव मरे तुमी अपॉलॉजी ताका पयलीं उलयता मागीर उलयता. हय हांव सावड्डे मतदारसंघाचो धारबांदोडेचो धारबांदोडेचो झेडपी. म्हजें नांव रुपेश देसाय. आमी जो सावड्डे मतदारसंघान प्रोग्राम हाडलेलो शिव महोत्सव म्हणटा तो आमी करता. आमी तो पोरूय प्रोग्राम केल्लो शिव महोत्सव आनी अंदूय केलो आनी पोरू जवळ जवळ 10,000 लोकांची थंय उपस्थिती आसली. आमच्या चडसो आमचे ते एसटी कम्युनिटीचे लोक रावता आदिवासीचे. सो त्या लोकां खातीर तांकां देवाचें मातशें चड हें आसा. त्या लोकां खातीर आमी ह्या फावटी ठरयलें की अभंग रिपोस्ट हाडया प्रोग्राम कळ्ळें. सो आमी भितर कल्चरल एक्टिविटी जवळ जवळ 15,000 लोक येयल्ले ते आनी 15,000 लोक येताना त्या 15,000 लोकांक बसपाची वेवस्था तांकां थ्रू आउट द उदक तांकां फूड पॅकेट्स आनी हो सगळो प्रोग्राम आमी केल्लो आनी तो प्रोग्राम दबाच्यान जालो. पूण पयलीं मातशें कितें तरी येयलें की हो प्रोग्राम थंय जावचो न्हू विनाकारण पयशे मोडटा हें करता. त्या खातीर आमचे सगळे लोकांचे सेंटिमेंट दुखले खास करून आदिवासी लोकांचे. तो तेंचो लिडर तो गोंयचो एसटी मोर्चाचो अध्यक्ष मोहन गांवकर आनी झेडपी बीन तेन्ना लोक आमच्या कडेन येयले तो कोण हाडूंक सोदता. त्या खातीर मोहनान फक्त जो कोणी हें दिला पळय म्हणजे स्टेटमेंट काडलो की थंय पयशे मोडू नाका प्रोग्राम करूं नाका वेस्ट करता फक्त त्या मनशाक तेणे एक टार्गेट करून सांगला की बाबा तूं अशें करनाका. तेजो हेतू बाकीच्या पत्रकारांक दुखोवपाचो ना. पत्रकार म्हणटा ते जस्टीस करता. आमी मानता तांकां कित्याक जज कोर्ट एडवोकेट सगळे जस्टीस करता पळय तशें पत्रकार भावबंधू प्रत्येक लोकांक जस्टीस दिता आनी आमी पत्रकारांक मानता. आमी खंयच्याच पत्रकारांक दुखोवपाचो प्रयत्न करूंक ना. तेणीय करूंक ना आनी कोणीच करूंक ना. आनी समज काही कारणांक लागून दुखले जाल्यार आमी एपॉलॉजी मागता. तोय मागता हांवूय मागता तोय मागता. तुमी आतां कितें अपॉलॉजी मागतले काय? हें सांगलां आतां रुपये सांगलें पळय न्हू जे पत्रकार आहा पळय ते आमगे चवथो स्तंभ म्हणटा. हांव BJP पार्टीचो एसटी मोर्चाचो अध्यक्ष आसल्या कारणान ह्या लोकांचो आमकां प्रत्येक टायमार आमकां गरज आसा. सो पत्रकारांक दुखोवन आनी कितें करून हें पॉलिटिक्स आसता. खंयचो पॉलिटिशियन आसा पळय न्हू तो पत्रकारांक दुखोवपाचो हितून आसत ना. म्हणजे कितें मिसअंडरस्टँडिंग आसतलें की बाबा आमी पत्रकारां पळय तुवें सांगलां पळय पर्टिक्युलर मनीस आसा पळय न्हू तो आमच्या धर्माचे आमी जे कितें समज प्रोग्राम करता ताका तो टार्गेट करता किंवा आमच्या समाजा जे लोक आमी टिकेट काडून जे येवंक शकना पळय तांकां फ्री ऑफ कॉस्ट गव्हर्मेंट स्वता पयशे म्हणून जेन्ना तो प्रोग्राम दाखोवपाक सोदता तेन्ना ते एक पर्टिक्युलर मनीस आसा पळय न्हू ताका तो ब्लेम करता आनी कितें करता तो प्रोग्राम कॅन्सल करपाक सोदता. तेन्ना खंय पूण लोकांक वायट दिसता आनी कोणी पूण तें उलोवपाक जाय
म्हणजे हांव तो मोर्चाचो अध्यक्ष असल्या कारणान आमचे एसटी समाज जे आमचे गावडे लोक बी आहा सगळे आमी वेळी बीन हे लोकांक तांकां एक दुखवलेले आहले आनी तांकां एक कितें पूण हांवें उतर दिवंक जाय आहलें माझे कर्तव्य ते म्हणून हांवें ताका सांगलें की बाबा तूं जें कितें करता तें रॉंग आसा म्हणून हितून पत्रकार बाकीचे पत्रकार आसा पळय न्हू हांकां खंयच दुखोवपाचो हांकां ब्लेम करपाचो हेतून म्हाका खंयच येना आनी जर बाकीचे पत्रकार आसा गोंयभराचे तांकां जर दिसता की हांवें खंय कितें तांकां दुखयलां जाल्यार म्हाका सॉरी म्हणपाक कांय प्रॉब्लेम ना ना कित्याक तो हे केल्लो इव्हेंट गेल्लो पळय तो इन्फॉर्मेशन आनी पब्लिसिटीन गेल्लो आनी तुमी ते स्टेजीर तेच स्टेजीचेर रावन तुमच्यांनी पत्रकारांक हे केला ताका लागून खंय ना खंय हांवें सांगलो तुका आतां तो पत्रकार बीन एक गव्हर्नमेंटच रिप्रेझेंटेटिव्ह न्हू झेडपी तो लोकांनी ताका निवडून हाडला तोय त्या सरकाराचो भाग आसा ही स्टेज बीन ताकाय तितलोच हक्क आहा सो तेणी फक्त हो प्रोग्राम धमकी धमकोना रे. तेणी फक्त प्रोग्राम आडोवपाचो प्रयत्न केला पळय ताका फक्त सांगला की अशें करचें न्हू इतलेंच हांव फुड्यान आसलो ना व्हिडिओ ऐकलेला पहिला असतो किती उलयला तो ऐकला म्हणजे